दिवचले नवीनच उक्तावण जाल्ल्या व्हाळशी ते वाठादेव ह्या 4 लेन बायपास रस्त्या कुशीक फाटल्या दिसांनी पालसण कोसळपाचे वाटेर आशिल्ले। मात बिरेस्तारा सकाळी ते धक्कोदायक पालसण निमणे कोसळ्ळे। या बायपासा वयल्यान वचपी दोग दुचाकीस्वर नशिबान वाटावले। संबंधित खात्याक धक्कोदायक पालसणा विशीं कळीत केल्ले, मात हाचेर कोणेच लक्ष घालें ना म्हणून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। मजगती दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी घडणूक थळाचेर पळोवणी केली। लक्षात येतले ही दरड कोसळलेली आसा। 8 दिसां पयलीं आमी तांकां सांगलेले धारगळेचो इन्सिडंट जाला तो हांगा जावचो न्ही, पूण म्हाका दिसता तो त्या संदर्भात आमी सगळ्या खात्यांक कळयल्ले, डिपार्टमेंटाक PWDक कळयल्ले, मागीर आमदाराक कळयल्ले, कलेक्टराक कळयल्ले आसा, नॅशनल हायवे कळयल्ले आसा। सगळ्यांक वारंवार पेपर वर्क करून सुद्दां कोणीच लक्ष घालूंक ना। तेन्ना आयज ही दरड कळयसल्या ही पूर्ण जर लेन जर पळय जाल्यार सगळी दरड कोसळपाच्या मार्गार आसा। तो 7वो इन्सिडंट घडटा हांगा। देवा सयऱ्यान काय जिवीत हानी जावंक ना, तर ती जिवीत हानी जाली ताका जबाबदार कोण? आमी संबंधीत खात्या कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता, म्युनिसिपालिटी कडेन मागता की तांच्यांनी बेग्यातले बेगीन हाचे ऑडिट करचे, इन्स्पेक्शन करचे। कन्सर्न ऑफिसर शूड बी अकाउंटेबल। हो आता ऑफिसर आमचो येयी आयलो, हो कितें अकाउंटेबल? ताका तेचो पगार मेळटलो, सगळें जातलें, इन्क्वायरी जावची ना, परत एकटे एस्टिमेट करतले, परत सगळे थोडे कोटी मोडटले, जालें, परत खंय तरी पडटले। हे आसपाक जायना। द ऑफिसर हॅज टू बी अकाउंटेबल। नाल्यार तेणी सांगपाचें बाबा हांगा जागा आपणाक ना मेळना, डिटेल प्रॉपर स्टीप घेवपाक आमी करूं शकना, सरळ मारपाचें सर। कित्याक करता तुमी, कित्याक रिस्क घेता? सो हांव इतलेंच सांगूं शकता सगळ्या लोकांक हेच्या बाबतींत। हांव आतां फुडाकार घेतलो, जाता तितली रिटेनिंग हॉल बी घालपाचो सगळो प्रयत्न करतलो। आयज बिरेस्तारा सकाळी ह्या बायपास रस्त्या कुशीकचे एक व्हडलें पालसण भर रस्त्याचेर कोसळ्ळें। ह्या घडणुकेत कसलीच आपत्ती जावंक ना, म्हणजे 10 दिसां पयलीं गोमंतक टीव्हीनय ह्या बायपास रस्त्या वयल्या धोकादायक पालसणांचेर उजवाड घातिल्लो। मात ताचे उपरांत उपाय करपा कडेन सरकारी यंत्रणेन लक्ष दिवंक नाशिल्ल्यान आयची ही घडणूक घडिल्ली आसा। ती धोकादायक अवस्थेत आशिल्ली पालसणां कापची ना, आनी जर हे मागणे कडेन आडनदर जाली जाल्यार हो बायपास रस्तो येरादारी खातीर बंद करतले अशी शिटकावणी काय। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।